I request Melisha Priya Quadras. हांव मेलिशा क्वाड्रस केनीगोडे गजेट आयल्या आनी CODP लोना मुखार म्हाका जाल्ले उपकाराचो अनुभव तुमचे कडेन तुमच्या दवरूंक हांव आशेतां. तशें पयले म्हाका इंजिनियरींग करूंक मस्त मोन आशिल्लें आनी हांव इंजिनियरींग करतना स्पेसिफिकली त्या COVID-19 आयिल्ल्यान फीज आनी पण मस्त चड आसले आनी खंय करूंक जायना पण ना म्हणून सांगून हांव पाटी सरली. तशें म्हणटाना आमचो फिरगजेचो विगार फादर फावस्तीन ताणें म्हाका CODP लोन आसा म्हणून सांगून रेकमेंड केलें हांगा काणयोक आनी तशेंच हांव हांगा येताना स्टाफांनी आनी पुरा म्हाका बरें ट्रीट केलें आनी मस्त हेल्प केलें आनी तशेंच हांव थँक्स म्हणूंक आसयतां मिस्टर मायकल डिसोजा आनी कुटुंब तुमकां तुम्ही CODP मुखार आमकां हेल्प करतात एक मस्त खोशेचे विशय कित्याक म्हळ्यार आमचे फॅमिलीचे तुमी बी कोणाकय विचारतात आमी वॅलिडिटी विचारतात पातयेनी आसना तांकां पूण तुमी मस्त हेल्प करतात सो थँक्यू. आनी तशेंच हांगा आसता पॅनलिस्ट इंटरव्यूवर स्पेशली तांणी सर्वांनी एक बरेंकन आमचे कडेन उलयतात आनी मस्त कम्फर्टेबल फील जाता आमकां कसलेय कश्ट जाल्यार कसलेय वरी जाल्यार आमी तांचे कडेन शेअर करयत मस्त बरेंकन आमकां हेल्प करतात. आनी तशेंच स्पेशल थँक्स टू मिस रिना ती केदाळे आमकां कसलेय हेल्प जाय जाल्यार केदाळे कॉल केल्यार ती रिप्लाय दिता आनी हेल्प करता. आनी तशेंच ह्या सर्वांक मूल व्यक्ती जावन आसात आर्थिक मानवीक बाबदोतोर पिटर पॉल सेल्डना आनी तशेंच डायरेक्टर CODP डायरेक्टर आनी सर होद्देदारा तुमकां सर्वांक हांव ऋणी जावन आसा आनी तशेंच सर्वांचो हांव उपकार दवरतां आनी म्हाका सदांच मोठो सहकार दिवचो म्हज्या मम्मी डाडा आनी म्हजो लट्टू तुमकां सर्वांक हांव उपकार दवरतां आनी ह्या संस्थेंत हांव आनी चड भुरग्यांक हेल्प जावन दी आनी म्हजें जाल्यार हांवूय हेल्प करता म्हणून सांगून सर्वांक धन्यवाद दिता. थँक्यू व्हेरी मस्त देव बरें करूं. सुमार जाणां म्हणजे ताका चड तुवें मोटिवेशन केलां. देव बरें करूं. व्हेरी गुड.